आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। वाळपई येथे पारंपरिक शिगमोत्सवाचा जल्लोषात शुभारंभ करण्यात आला। मंत्री विश्वजित राणे यांच्या हस्ते या उत्सवाचं उद्घाटन करण्यात आलं। यावेळी मोठ्या संख्येनं नागरिकांनी सहभाग घेतल्यानं संपूर्ण परिसर उत्साहाने आणि रंगतदार वातावरणाने नटला होता। वेळ घेणार इतलें सांगपाक सोदता की मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आनी तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान की लोकांक जी आवड आहा आनी सत्तरीन एक इतिहास आहा की गांवांनी आमी पळयता की आमकां भायरच्यान आमकां वेगळ्या तरेन आमकां वेगवेगळे ग्रुप्स हाडचे पडटा, पूण ते आमी आमच्या सत्तरीच्या प्रत्येक पंचायत क्षेत्रांत आमी ह्यो ग्रुप्स तयार करपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय। आनी म्हाका तरी दिसता की आमी भुरग्यांक आमी एक वेगळे तरेन आकर्शीत करून आमी फुडल्या फावट जेन्ना आमी शिगमो फुडल्या वर्सा आमी करतले तेन्ना आमचे सरावणीचो गांव आसूं काय ठाणे पंचायत क्षेत्र आसूं आमचे प्रत्येक क्षेत्रांतल्यान तांकां वेगळे तरेन तयार करून ह्यो वेगळे तरेन ग्रुप्स फुडें हाडपाचो आमी प्रयत्न करतले। घोडेमोडणी आमी साजरो करता ह्या वर्सा पावूंक ना, पूण आयज त्या तरेचे ग्रुप्स त्या तरेचे कार्यक्रम आनी सत्तरीचे लोककला वेगळे तरेन लोकां फुडें हाडपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय। आमी प्रत्येक गोश्टीक पयशे मोडटात आनी वेगळे आतां जावं विवेक गाडयेकर कडेन उलयतालो की बाबा आमी अभंग रिपोर्ट हांगा म्हाजें डिमांड आशिल्लें म्हणून हांव लक्ष घातलें ना चड आनी ताका आमी आयज आतां सत्तरीन आमी दोन कडेन आमी करतले, एक पर्या करतले आनी एक उसगांव आमच्या मतदारसंघात आमी दोनी कडेन आमी एक कार्यक्रम आमी फुडल्या 15-20 दिसां भितर तो आतां डेट फायनल करून फाल्यां आमी डिपॉझीट दिवन आमी आमच्या भुरग्यां खातीर कार्यक्रम हाडटले। पूण परत सांगपाचो मुद्दो इतलोच की आमी जायते गोश्टी करता ह्या सत्तरीचो इतिहास वेगळे तरेन फुडें हाडपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय। आयज करंजोळ घेण्यार कार्यक्रम आमी चोर उत्सव जो जाता ते वेगळे तरेन लोकां फुडें हाडपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय। आयज धर्म्या कार्यक्रम जाता ते वेगळे तरेन फुडें हाडपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय। एका प्रत्येक गोश्टीक सत्तरीन एक वेगळो तरेचो इतिहास आहा। आयज आमच्या गांवकाराक जो मान आहा तेणी नाल्ल आनी गाराणें घातल्या शिवाय आमी शिगमो उत्सव आमी साजरोवन आमी फुडें पावल घालूं शकना। त्याच तरेन आमी भुरग्यांक वेगळे तरेन आकर्शीत करून आनी वेगळे तरेन आमी आमचे ह्या सत्तरी मर्यादीत वेगळ्या तरेन कार्यक्रम फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय। आयज भुरग्यांक नवे पिढीक नवे आवड आसता
आनी ते बी आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी करतले. म्हणून हांवें विवेकाक सांगलें की खाडीलकराक की हे कार्यक्रम आमी आतांच करून घेवया. आमी आसा कार्यक्रम पूण भुरग्यांक जे कितें जाय ह्यो कार्यक्रम आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय. चड वेळ न घेता भाशणां खूब आयकली तुमी विधानसभे आतांच जाल्ले आसा, आयजूच काबार जाली. पूण आयज एकूच की सत्तरीचो इतिहास आनी सत्तरीत जे आमी पळयता इतल्या वर्साचो एक वेगळ्या तरेचे आमी पळयता की लोककलाच्या माध्यमांतल्यान आसूं काय ह्या संस्कृतीचे जे मळाचेर आसूं की आमी हे सगळें सांबाळून दवरूंक ना. तर आमी नव्या पिढीक कशें आमी दाखयतले की बाबा हे सत्तरी म्हणजे कितें, सत्तरीचो इतिहास कितें. आयज बिडी मोटे ते आयज आमचे धनगर भाव ते जेन्ना कार्यक्रम करता तेंचे वेगळे तरेन तेंचो कार्यक्रम जाता. आयज खंय गेल्यार एका एक वेगळ्या तरेन आमी एक सत्तरीचो शिगमो म्हणल्यार ताका वेगळ्या तरेन फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय. फुडल्या वर्सा हांव लक्ष वेवस्थीत घालतलो. ह्या वर्सा तुम्ही पळयलें की खुबशे घटना घडटा आनी खुबशे विचित्र तरेचे गोश्टी घडटात आनी त्याच बरोबर आमकां मागीर धीर दवरून भाशणां करचीं पडटा. पण आमी भाशण जेन्ना करतना आमी म्हणूंक जाय की एकूच आमी लक्षांत दवरूंक जाय की भुरग्यांक कितें जाय आनी तरूण पिडीक कितें जाय आनी ह्यो गोश्टी आमी सांबाळून फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी करुया.